गाइस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? सो आयज संडे, टाइम जाल्लो आसा 9:30. सो म्हटलें आयज ब्लॉग स्टार्ट करूया. आणि मेन रिजन म्हटल्यार न्ही आयज माझी भाऊबीज. सो हांव भाऊबीज करतलें आयज. माझे भाव येतले दोन्ही आणि न्ही खूप तेंपान येतले ते. केन्ना आयले जाणा ते बेबी शॉवराक आयले ते. आणि बेबी शॉवर 7th मंथाक केली आमी माझी. आणि बाबूक आता 8 मंथ रनिंग आसा. सो खूप तेंप जाले येवच ना. आणि खूप हॅपी आसा हांव आणि नर्वस बी आसा, कारण हांव फर्स्ट टाइम तिंका जेवण करतलें आयज. लास्ट इयर केल्लें हांवें भाऊबीज, पण न्ही हांव प्रेग्नेंट आसलें न्ही लास्ट इयर. सो म्हाजे कडेन जायना आसलें तितकें. सो दीदी आयले, दीदी आनी मम्मीन केल्लें, हांवें जस्ट हेल्प केल्ली. सो दीस इयर म्हटलें हांवूच करुया. दीदी येतले, ताका म्हटलें यो गो तूं बेश्टें म्हणून. सो ते येतले आतां, लेट येतले आनी तेवूय येतले दोगूय. आनी बाय बी येतले दिसता. सो पळोवया कोण कोण येता ती. सो नर्वस बी आसा आनी न्ही तिंका न्ही खरेंच दिसना की हांव जेवण करता म्हणून. सो फ्रँकली सांगता हांव तुमकां, लग्न जावचे पयलू हांव किचनान म्हणटा तें वचनासलें आनी जेवण तर करीच नासलें. सगळी मम्मी भाभी बी करताली, हांव करीच नासलें. आनी भाभी बी म्हणटाली हांव मागीर करतलें कितें, आतां नाका म्हणून, लग्न जावन शिकतलें तें म्हणून. सो अशेंच जालें आनी हांव लग्न जावन शिकलें आनी म्हाका टॅलंट म्हाजो मागीर कळ्ळो लग्न जावन की म्हाका जेवण बी करपाक म्हाजो टॅलंट आसा म्हणून. कारण जेवण सुद्दां टॅलंटूच न्ही करपाक, कित्याक तो अदमास बी तो मसालो हे सगळें कळपाक जाय सारकें. सो लग्न जावन कळ्ळें म्हाका. च्या करतालें हांव पयलू, च्या बी म्हाजी बरी जाताली. च्या बी म्हाजी फेमस बी सामकी. म्हणटाली तुजी च्या फेमस आहा म्हणून. कारण मिटींग कितें आसली न्ही म्हाकाच लायताली च्या करपाक. आनी नेबर सुद्दां आयले म्हणटाली बायन केले गो च्या काय म्हणून. सो तिंका बी म्हाजी च्या आवडटाली. बट हांव जेवण करपाक वचनासलें. सो आयज हांव तिंका फर्स्ट टायम म्हाजे हातचें जेवण करतलें. सो आय होप की तिंका आवडटलें म्हाजें जेवण. सो पळोवया. सो तुमकां आतां वयता हांव जेवण करपाक. सकाळ फुडें उठलेलें हांव, ब्रेकफास्ट बी केलो, सारण बिरण सगळें मारलें. सो म्हटल्यार आतां जेवणा स्टार्ट करुया आनी ब्लॉग बी स्टार्ट करुया. सो तुमी ब्लॉग आयज कंटिन्यू पळया. सो स्टे ट्यून. बाय बाय. दीदी आयला आमगेर आतां आनी एकटें आयला. बाबूक बी हाडूं ना. कितें हाडूं गो बाबू? तेका व्हडले बाबू स्टडी आसा. स्टडी आसा. आनी मनीश कराटे कॅम्पा गेला. खंय ते? पुणे. ते व्हडले बाबू स्टडी या खंय म्हणून तो येवना. आनी तो स्टडी सामको आनी खंय वचोन तो स्टडी बी आसता तेन्ना. आनी मनीशा तो गेला खंय कराटे वयता तो क्लासीस. तो कॅम्प आसा खंय तेंचो. सो थंय गेला. खंय ते कॅम्प? पुणे. म्हणून ते एकटे येयला. सो मागीर मेळटा तुमकां. गुड आफ्टरनून. आतां जाली 12:30. जेवण केलें हांवें आनी उरला फक्त फ्राय करपाचें उरला, शीत उरला करपाचें आनी सालाद. आनी ते फ्राय बी गरम गरम बरें लागता न्हू. सो मागीरूच करया म्हटलें. आतां न्हावलें बी हांव आनी रेडी जाला आतां. ते आजून येवना. सो आतां ते वाती बी त्यो घालता, ते तयारी करता.
सो गाईज जाले माझे वायणी बी करून आणि आता तिंका वाटता आणि तुमकां न्ही आयचो मेनू दाखयता जे हांवें केला. सो उकडे शीत केला, मागीर केला प्राउन्स करी, तितून बरे फ्लावर बी घातला, मुळो घातला, टमाट घातला. मागीर केला चिकन चिली केल्या, तिसऱ्यो केल्या सुक्यो, इसवण फ्राय केला, सालाद केला आणि हे पाव आणलेले आणि केल्या शेवयो. गाईज भाव माझे जेवता आता आणि बाबू. सो आता त्यांच्याकडून रिव्ह्यू घेऊया कसे झालं ते माझे. कसे झाला? झालं रे? बरं आलं रे. कसं झालं रे? दीदी कशा आला गो? बरे आलं ते जेवण एकदम बरं आला. मोनू ते दीदी मोठा हा आमको खुश तो का तर गुड इव्हनिंग. सो 4:30 जाली आता आणि माझे भाव बी गेले आणि दीदी बी गेले आणि न्ही जेवता तेन्ना पावस पडपाक लागलो. सो पावसाक लागून मागीर परत टेन्शन भिजतले बी म्हणून, कितें रेनकोट सुद्दां घातले भिजतात न्ही दीदी बी. सो मागीर गेलो मागीर पावस, मागीर गेलो आसतना गेली ती. आतां परत बारीक बारीक स्टार्ट जाला. सो पावसाचें म्हणून सामकेंच धरला पावसान, कमी जावपाचें नांवूच घेयना. आणि मेन जोक कितें सांग, करिशान न्ही म्हाका सांगला स्कुटर जेवा पावस सोंपतलो पळय तेन्ना चलय म्हणून. हांव जेन्ना प्रेग्नेंट आसलें पळय तेन्नाच्यान हांवें स्कुटरीक हातूच लावना, चलोवच ना. आणि हांगासर न्ही बारीक रोड आसा. सो म्हणपालें आजून तुका आजून संवय जावना न्ही, खूब म्हयने जाले न्हू आतां. सो पूण म्हाका दिसता हांव ते पावस थांबतलो आनी गाडी चलयतले जाल्यार म्हाका दिसता हांव चलोवपाकूच पावपाना, कारण वर्सभर पावसूच चालू आसा पळय. तो तुळशी लग्ना सुद्दां आसा दिसता तो. आणि जेवण म्हटल्यार न्ही जेवण खरेंच बरें जाल्लें आनी बरें स्पायसी. हांवें मातशें तिंका न्ही स्पायसी बी आवडटा, सो तिंका लागून हांवें स्पायसी केल्लें. सो करिशाक म्हाका दिसता स्पायसी लागतलें, ताका तिखट लागतलें मातशें. बट आसूं म्हटलें आनी तेणी सांगना पुणा, बट म्हाका कळ्ळें तें ताका लागलां आसतलें म्हणून. सो बरें जालें जेवण बी. आनी एक बरें म्हाका नर्वसनेस आसली की कशें जातलें, आनी हांव हरशीं कितें तिगांकूच करता न्ही जेवण आनी मातशी चड क्वॉन्टिटी. सो बरें जातलें कितें जातलें काय म्हणून म्हाका न्हीद सुद्दां नासली रातची, केन्ना काय जेवण इतके आयटम जातले काय अशें जाल्लें आनी जालें. पूण सो तुमकां बी सांगता हांव, इफ तुमी सामकें मना पासून डिसायड केलें न्ही की जातलेंच करतलीच म्हणून, सो ऑटोमॅटिकली जाता. देवूच दिता ती पावर सगळें करपाक. आनी टायर्डूय बी दिसना. टायर्ड जेन्ना ते बरे भशेन जेवता पळय आनी जेन्ना तारीफ करता पळय जेवणाची बी बरें जालां हें म्हणून, तेन्ना अशें दिसता की अशें जी मेहनत केली पळय ती सक्सेसफूल जाली कशी. सो म्हाका तशेंच दिसलें आनी म्हाका आजून इतकें जेवण केलें म्हटल्यार म्हाका मात्तूय टायर्डनेस ना. आतां म्हाका आतां सगळें तें काडपाक जाय आनी सगळें आयदनां बी आसा ती घासपाक जाय. आनी मम्मीन बी हेल्प केली म्हाका, आयदनाची बी ती मम्मी करता हेल्प. सो जालें मागीर बरे भशेन. सो दीदीनूय म्हटलें बरें जालां जेवण म्हणून. सो बरें दिसलें मागीर. आनी तेंका खरीशी म्हणपा लागलें बरें केलें म्हणून तुवें जेवण इतके आयटम्स म्हटल्यार. हांव म्हाजो व्लॉग न्ही हांगाच एंड करता. बाबूक बी न्हिदयता. तो सामको जेन्ना ती आसली न्ही तेगे न्हीद बी सामकी गेल्ली, सामकी ते मनविताक बाय आमचे ताका बी धर म्हणटा आनी बाबू वांगडा बी खेळपाक. सगळी न्हिदो बी नासलो तो. सो ताका न्हिदयता हांव. म्हणजे आयदनां ती आसा ती सगळी धुवता आनी मागीर मातशी एक न्हीद काडटा, कारण म्हाका रातची न्हिदूच नासली. आनी न्ही हांवें सय बी सगळी कातून दवरली कालूच. सो बरें पडलें म्हाका सय बी कातून दवरलें म्हणटकीर, कारण सय बी कातपाक चड टायम लागता न्ही म्हणून. बाकीचें सगळें मागीर रोखडें जाता न्ही ताका लागून. सो पावस आयलो आतां आनी हांव न्ही म्हाजो व्लॉग हांगाच एंड करता. सो तुमकां म्हाजो व्लॉग आयचो आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. आनी जी कोण न्यू व्ह्युअर्स आसा न्ही ती बी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. सो मेळ्ळोया आमी न्यू एक्सायटींग व्लॉगान. टील देन बाय बाय. थँक्स फॉर वॉचिंग.